सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 9 आणि वळ 9 तावन 13 पर्यंत St. Matthew's Gospel chapter 9 and verses 9 to 13 मातेवाचे आपोवणे तुजो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो जेजून ताका म्हणलें ये म्हज्या फाटल्यान माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सवें पंक्तेर बसले हें पारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवन जेजूशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान एका जाग्यार कळनासतना गोड्यांचो रेस चलतालो आनी एका तरणाट्याक तो रेस पळयचे म्हणली एक आशा उपजाली देखून तो रेस पळोवंक वता पयले पुटी वेचें आनी रेसाक गोडे तयार जाल्यात 12 गोडे आसात आनी 12 गोड्यांचेर गोड्या सवारी आसा आनी रेस सुरू जावंक वेळ आसतना ह्या 12 गोड्यांकी पळोवन हो तरणाटो मनीस चिंता ह्या 12 पैकी कोण जिखता ह्या 12 पैकी कोण जिखता आनी तुमी जाणात थंय हॉर्स रेस जाताना थंयसर गॅम्बलिंग आसा कितें म्हणटात पयशे घालून जिखिल्ल्या गोड्याक नेंगी घाल्ल्या पयशांक तांकां कितल्या चड वांट्यानी पयशे फाटीं मेळटात नेंगी तशें पयले फावटी गेल्ल्या हाका 12 पैकी कोण जिखता म्हणलें एक सवाल देखून ताच्या कुशीन शिकलो आप बसून आसा त्या आबा कडेन विचारता आबा तूं केदां हांव वो रेस पळोवंक येताय हांव गी जायत्या वर्सां जावन येता म्हणालो आब जायत्या वर्सां जावन गोड्यांचो रेस पळोवंक येता म्हणटाना हांव खंडीत इतली वर्सां तूं आयलें जाल्यार ह्या 12 पैकी खंयचो जिखता म्हणून तुका कळीत आसूं पुरो म्हणटाना आब म्हणालो वय म्हाका कळीत आसा तरी आबा सांग खंयचो गोडो ह्या 12 पैकी खंयचो गोडो जिखता म्हणटाना आबान दिल्ली जाप ह्या तरणाट्याक जो गोडो तकली भागोवन आसा तो गोडो जिखता म्हणून जो गोडो ह्या 12 पैकी तकली भागोवन आसा तो गोडो जिखता म्हणालो तरणाट्याक समजुना म्हळ्यार जो गोडो ताच्या धन्या मुखार तकली बागयता जो गोडो ताच्या धन्याक आयकता ताच्या धन्यान सांगिल्लें तो प्रमाणे तो करता तो गोडो जिखता म्हणजे जो गोडो खालतो जाता तो गोडो मात्र जिखता म्हणालो आबू ह्या तरणाट्याक जावं पुरो एक ल्हानशें गडीत देखून आमी जिखाचे जाल्यार कितें करीचें तकली बागयची जिखा जाल्यार कितें करचें तुमी इस्कालांत रेसाक धांवल्या जाल्यार वय मू या तुमी पळयलां जाल्यार ऑलिंपिक्सांत आनी पुराय रेसाक रावयतात 100 मिटर रेस गी 200 मिटर 400 वय मू रेसाक रावले अशें रावतात न्ही गी अशें रावतात न्ही हांव रेडी आसा म्हणून कशें रावतात पाय दोंपरां बग घातात पाटी बग घाता तकली आनी राखोन आसात केदाळे पटी विशील दितात वय मू कितें करतात पाय बग घातात पॅंकाटी बग घाता तकली बग घाता आनी हात सकला धरणेर आसतात वय मू कित्याक समजून घेजे भावा भयण्यान देखून आज
हे एक घडीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आमी घोड्याच्या जाग्यार आसा जाल्यार तूं आमी जिकाचे जाल्यार आमच्या धन्या मुखार जेजू मुखार आमी कशें आसा जे म्हणून ताच्या उतरांक आमी कशें पाळो दी जे म्हणून ह्या ताज्या खुशेक आमी कशी काल्तिमान घाली जे म्हणून. देखून आज पळया न्ही गी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एकलो बसोन आसा. खंय बसोन आसा? सुंका घाट्यार बसोन आसा. ते सुंका घाट कोण म्हणून वडोल भावान सांगला तुमकां वय मू सुंका घाट्यार बसोन आसा. सुंका घाट्यार बसून ते कितें करतात? आनी सुंका घाट्यार बसयल्ल्या त्या लेवीक या मातेवाक जेजू कितें म्हणटा आयकव्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान वचवर 9:9-13 वयर कितें बरयलां? मातेवाचे आपोवणे. मातेवाचे आपोवणे. मातेवाक आपयले म्हणून कोणे? जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता. आपयता न्ही गे पूण हांगा कोणाक आपयले? वयर बरयलो मातेवाचे. मातेवाचे आपोवणे. ओ मातेव कोण सारकें जाणा जावया. थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजू सांगता लोकांचो व्हड जमो आसा. जायते आसात तातूंत. ग्रेस्ती आसात, शिकपी आसात, जाणटे आसात, दुडवादीक मनीस आसात, जायते लोक आसा. पूण जेजूची दिश्टी ह्या सुंका घराचेर कित्याक वेता? सुंका काट्यार बसलेल्या मातेवाचेर वेता. आनी सुंका काट्यार बसून ताणें कितें बरें केलां म्हणलें जेजू जाणा वय मू वय गिनी. कोण बिझनेसांत हुशार तांकां कशें बिझनेस करचें म्हूण कळीत आसा वय गिनी. सारकें समजून घेवया. जेजू कोणाक विंचता आनी कित्याक विंचता? तुजें तें आसलें खंयचें देणें पळोवन विंचता. तें देणें त्या नंतर तुवें कोणाक खंयच्या खातीर तुवें वापरचें म्हणून विंचता. समजून घेवया. मातेव सुंका काट्यार बसून आसा म्हणटास सूंक कशें वसूल करचें म्हूण ताका कळीत आसा. मात न्ही सुंका काट्यार बसलेल्या मातेवाक सगळ्यांची वळखी आसा वय की न्ही? वळखी आसा ना? त्या सुंका काट्यार बसलेल्या मातेवाक जेजू पळोवन कितें म्हणटा? जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या पाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान कांयच दुसरें कांय सांगोना. कांय सांगोना मातेवाक. जेजून इतलेंच म्हळें. कितें म्हळें? ये म्हज्या. आमी म्हणटा न्ही ये म्हज्या सांगात बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा ये म्हज्या सांगात बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड. हें आमकां कळीत आसा पूण मातेवाक कळीत आसा. हें तुका म्हाका आमकां कळीत आसा. देखून साबारपटी कोणें आमकां सांगलें ये म्हज्या सांगाता म्हूण कोणें सांगलां गे तुमकां? या तुमी कोणाक सांगलां गे? ह्या सांगल्यार कोणी आयल्यान गे? कितले पुटी तुमी सांगूंक ना ये पुटी येवन पळय म्हणून सांगलां गे ना? ये पुटी येवन आयक म्हणून सांगलां गे ना? कोणी आयल्यां ते ना. ती येवना तर देखून कोणाक नश्ट तांकां गे तुमकां तांकां तुमकां. पूण हांगा तशें जायना. मातेव सट्ट करून उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो. जेजू फाटल्यान गेलो. कोणें आपयलां ताज्या फाटल्यान गेलो. आज तुका कोणें विसरलां या तुका कोणें आपयलां म्हणलें तुकाच विसर. फादर जेरीन आपयल्लें देखून हांव आयल्या. कोणें आपयलां गे हांवें? ह्या मातशा बरी ताणें आपोवना म्हणून आमी येनासतना रावचें गे म्हणून तुमी कोणी आयल्यात गे? आज तुमी कुशेन हांगा आयल्या जाल्यार भाव म्हण तुमकांच तुमी विचारा कोणाच्या आपोवण्याक तुमी पाळो दिवन आयल्यात? जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपय. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू. आज सकाळीं उठल्या घडयेत या काल न्हिदोंक वेच्या पयलेंच जेजून तुज्या मतीन घालां कोण ना. आपयलां कोण ना.
देखून इतल्या जाणांक तुमकां हांगा येवंक फावोक जाला. ताच्या उल्याक तुमी पाळो दिवन आयल्यात. माथ्या बरी उठोवन ताच्या फाटल्यान तुमी आयल्यात तर, खंडीत ताच्या फाटल्यान तुमी आयल्यात तर, ताच्या सोवें तुमी आसतल्यात. आसा भाजन जेजूच्या उल्याक पाळो दिल्ले जेजू सांगत आसात, पूण जेजूच्या उल्याक न्ही आसतना आनी कोणाच्या उल्याक पाळो दिल्ले ते जेजूतान पयस गेल्यात. सारकें का? जेजूच्या उल्याक पाळो दिवन आयिल्ली जाल्यार तूं जेजू सांगता उरलाय. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता न्ही, अवस्वत 3 आनी 13 आनी 14. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13-14 कितें म्हणटा? उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले. आपणाक जाय जाल्ल्यांक ताणें आपयले. हांगा थोडीं तुमी चिंतू करूं मम्मीन म्हाका व्हडून हाडलां, नाका म्हळ्यार म्हाका येवंक नाका म्हळ्यार ह्या डाडान म्हाका ह्या रे बैसर रे म्हणा. ना बाबयन न्हू, आज हांगा पावल्या उपरांत तुका समजायचें जावं पुरो मम्मी मारीपात, ह्या डाडा मारीपात, ह्या भावा मारीपात, भयणी मारीपात. उलो तुका मेळ्ळा आज तूं येजे जेजू सरशी म्हणून. देखून आपणाक जाय जाल्ल्यांक सगळ्यांक आपोणे मेळना. जायतीं भुरगीं आसा तांकां आपोणे मेळ्ळे, पूण थोड्या भुरग्यांक गाळे जायतीं हें दादले स्त्रियो आसा तांकां आपोणे मेळ्ळे. हांगा कितें म्हणटा? आपणाक जाय जाल्ल्यांक ताणें आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आपयले आयले. वाच मुखार. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आपयलां खातीर. कित्याक? परतून माथेवाक आपयलें सूख वसूल करूंक वय मू? सूख वसूल करूंक आपयलें ताका. आपणा सांगता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे देखून तो पयलो सुवार्थेकार जावन आसा मातेव. 4 वांजेल आसात वय मू. पयलो वांजेल खंयचो? सट्टकन उठलो, जेजू फाटल्यान गेलो, जेजू सांगता रावलो, जेजू स्वतो जालो. मात्र न्ही, जेजू सांगता रावलो देखून सुवार्ता ताणें परगट केली. तूं जेजू सवय रावल्यार सुवार्ता परगट करताय. जेजू सवय रावना जाल्यार तूं सुवार्ता बदलाक स्वार्थ परगट करता. स्वार्थ म्हळ्यार तुजी इच्छा. स्वार्थ म्हळ्यार जेन्ना आमच्या ह्या कितें म्हणटात शिकवणेंत सुवार्थ ना, स्वार्थ मात आसा जाल्यार आमी जेजूक वळखना. पूण ह्या शिकवणेंत स्वार्थ आमी देख दोन सुवार्थ मात्र दिता जाल्यार आमी कोणा सांगता आसा? देवा हांगा साक्ष दिवंक येता न्हय ते मतीन दवरा. आमच्या शिकवणेंत जावं दी, आमच्या साक्षेंत जावं दी, कितें आसायचें? सुवार्थ आसायचें. सुवार्थ आमी दिता जाल्यार ताजो अर्थ कितें? आमी कोणा सवय आसा म्हणून? जेजू सवय. कित्याक हांगा जेजू म्हणटा आपणा सवय आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले. काल हांगा वावर करूंक आयिल्ल्यो जायत्यो भयणी. मागीर एक भयण थंय वयर आयली. ती हरयपटी आयल्या वेळार म्हणटा, फादर तुमकां एक बरी खबर दिता. तुमी लास्ट टायम सांगलें कांय ना मागया. हांव सुमार 11 वर्सां उपरांत म्हज्या दुवेक आतां बरी खबर आसा 3 म्हयन्याचे. ते आज आतां प्रेग्नेंट. तशें म्हणल्या उपरांत हांगा मेळिल्ल्या बरी देवाचें उतर खंय मेळना फादर. हांगा मेळिल्ल्या बरी देवाचें उतर खंय मेळना. हांव सांगता हांगा देवाचें उतर आमी दिवंक शकता जाल्यार भाव भयणीनो जेजू सांगता रावल्यार मात जेजू विशयांत आमी उलोवंक शकता, नाजाल्यार उलोवंक शकना. हांव जावं दी, हांगा सेवेंत असले भाव भयणी जावं दी. देखून हें तुज्या म्हज्या मतींत आसचें. आमी संवसारा विशयांत उलयता आनी थंय गेल्यार जेवणा विशयांत उलयता आनी कितें ताजे विशयांत हाजे विशयांत उलयता जाल्यार ती सुवार्थ जायना. पळय हांगा सुंकागार माते उरता, जेजू फाटल्यान वेता, जेजू सांगाता तो रावता, देखून तो जाता सुवार्थेगार. देखून हांव आनी तूं जेजू सांगाता आसा वयतर. हांव सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगाता आसतना. आतां जेजू विशयांत उलोवचें म्हळ्यार कितें? जेजू विशयांत उलोवचें म्हळ्यार कितें? आतां मी सुरू जावचे पयलें एक म्हाका फोन आयलो. काडला हांवें. एक भयण म्हजे कडेन उलयली. फादर म्हज्या भयणीन तुमचो नंबर दिल्लो. जायत कितें जालें? भाव आस्पत्रेंत आसा, ताका लिव्हर कॅन्सर जाला. लिव्हर कॅन्सर जाला म्हणून तुमी मागाजे म्हणून नांव दिलें. केन्नाय मागण्याक म्हण आयल्यात की ना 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 आमी येवना, तो येवन आमी कोणी येवना म्हणून. पळय भाव भयणीनो, जेजूची वळख नासतना
ताणी कोणाक उलो दिलो? ताणी कोणाक उलो दिलो? मनशाक उलो दिलो. जर तर ती जेजू सांगत आसत जाल्यार कोणाक उलो दिती? हांगासर तुमकां देवाचे उतार दिवन तुमी जेजूक उलो मारी जाय. जेजू सांगत रावन ताका उलो मारी जाय. एका साक्षंत पोरान सांगलें न्ही तेज्या सुद्दां कोणाक उलो मारलो उदकांत पडटना येसय्या म्हणून कोणाक उलो मारलो? फता जेजून बचाव केले मात्र न्ही त्या घडयेतान आज पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत कोणा सांगता हांव जियेता जाल्यार जेजू खातीर मरता जाल्यार हांव जियेता या मरता सदांच हांव जेजू समेत रावता म्हणटा सांग पावलो. आतां सुवार्थ आमी परगट करचेली ही गरजेचें माथ्या वतावन शिका. सुंका काट्यार तो बसल्लो सुंक वसूल कोण तो आसलो आपल्या कुटुंबाचो पोस कोण तो आसलो मातने वडो सांगल्या प्रमाणे सुंक दिनांतल्यान तो कितें करतालो म्हणलें वडोल सांगलां भावान वय कशें सुंक इनडायरेक्टली वसूल करतालो म्हणून वय की न्ही. पूण जेजूक वळखल्या घडये जेजूचें उतार आयकल्ले घडये तो उठता. देखून हाज्या पयलें म्हज्या शिकवण्यान सांगलां तो सुंका काट्यार बसल्लो आमी खंयच्या काट्यार बसून आसा? माथ्यो सुंका काट्यार बसून आसलो आमी खंयच्या काट्यार बसून आसा? मात्र आमी वचना लुकाच्या वांजेलांत वचवर 19:4 लूक चॅप्टर 19:4 आनी एकलो बसून आसा. खंय बसून आसा? देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. जेजून कितें म्हणटा ताका? त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा बेगी सकला देव. सकला देव जाल्यार खंय बसून आसा? वो सुंका काट्यार बसून आसलो मातयेव आतां वो जाकेव खंय बसून आसा? रुमडीच्या रुखार बसून आसा. देखून आमी जायते कडेन बसून आसल्या कडेन बसून रावल्या जायना भाव भयणीनो. आतां ह्या भावांक पळया न्ही 4 जाण आसात न्ही खंय बसून आसले ते? एकलो दोहा काठारांत बसून आसलो आनी एकलो खंय मस्कात बसून आसलो आनी एकलो थंय खंय वर्कशॉपांत बसून आसलो आनी एकलो खंय टीव्ही रुमांत बसून टीव्ही उक्तोकन बसून आसलो आनी हांव खंय बसून आसलो ह्या संवसारांत वेदीचेर स्टेजीचेर बसकेचेर मानाची बसका. देखून आज तूं खंय बसून आसाय म्हणलें सवाल. तुका आपोवन येताना तूं खंयच्या जाग्यार बसून आसाय तुका आपोवन आयिल्ल्या उपरांत तूं आनी त्याच जाग्यार आसाय जाल्यार तुवें आपोवण्याक पाळो दिवंक नाय. तुका म्हाका आमकां आपोवन आयिल्ल्या उपरांत खंय आमी आसले त्याच जाग्यार आमी आसा वय तर आमी त्या आपोवण्याक पाळो दिवंक ना म्हळ्यार माथ्या बरें आमी उठोवंक ना ह्या जाग्या बरें सरारा आमी सकला देंवन येवंक ना. इजाया खंय बसून आसलो? इजायाच्या बुकांत आवस्वर 6:5 कितें म्हणटा ऐका. इजाया म्हणलो खंय बसून आसलो? आयजा चॅप्टर 6:5 तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजे काटा म्हजो नाश जालो मो कित्याक हांव एक मेल्या वंटाचो मनीस आनी मेल्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. तरी खंय बसून आसलो? इजाया मेळ्या वंटांच्या मनशां मदें बसून आसलो म्हळ्यार खोट्या सांगात आतां बसून आसलो जीवन आसलो. नश्ट्या सांगात अधर्म्या सांगात तो जीवन आसलो. हांव कित्याक साबार तुमकां दाखले दिता म्हळ्यार खंयच्या परिस्थितीन तूं बसून आसा म्हळ्यार तुका असो विचार. जर तर त्या परिस्थितींत तूं उठा न्हय भायर सरा न्हय थंयच उरलाय रावलाय तर खंडीत जावन तुका जेजू सांगात रावोंक वचोंक ह्या जेजू विशयांत रांक सांगूंक तुका साध्य जावचें ना. आनी जाय तूं म्हणटा मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशां सांगात हांव बसून आसता म्हणटाना आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला न्ही हांगा जेजूक माथ्यो पळयता जाकेव जेजूक पळयता इजाये दळपरांच्या सरस्पराची कितें म्हणटा महिमा पळयता. आनी वास दळपरांच्या आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला. पळया न्ही खंयच्या परिस्थितीन तो आसा. मागीर 8वी वळ कितें सांगता त्या वस्वारांत 8वी वळ तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं? तुमचे बसत कोण वेतलो?
हांवें जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. फळ्यांनी खंय तावन उठलो, खंय तावन उठलो, खोट्या मनशाच्या इश्टगाती तो सांगात उठलो आनी म्हणालो हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव. देखून आमी आनीक उठोंक ना जाल्यार इजाया बरी, आमी आनीक देवोंक ना जाल्यार जाकेवा बरी, आमी आनीक दिवसां फाटला करूंक ना जाल्यार माथेवा बरी, आमी थंयच आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडे जावन जेसो सांगात आमकां मेळचो ना. ह्या जेजून कितें बसयलां आमी आपणावंक जावचें ना. देखून उठा, उठोवना जाल्यार आनी फाटलाव करा जेजूस. देखून आमी म्हणटा न्ही केदाळे, ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ. जेरेमिया खंय आसलो, ताका आपयताना तो खंय आसलो. जेरेमियाच्या बुकांत वचोर 1:4 तो नाही का, जेन्ना जेरेमियाक देव आपयता तो खंय आसलो. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले, आवयच्या आतां कुस्त्याक. आपोवचें म्हळ्यार उतार पावले. हांगा म्हणटा उतार पावले, थाळ आयकलो, जेजून उलो केलो, ह्या जेजून आपयलें. देखून आमकां माथेवाक सांगल्या बरी जेजून खुद्द येवन सांगूं ना जावं पुरो. ह्या जाकेवाक म्हणल्यार सकला देव म्हणल्यार जेजून आमकां तुजे मुखार येवन सकला देव म्हणूं ना जावं पुरो. पूण हांगा जेरेमिया म्हणटा जेन्ना देवाचें उतार तुका पावलें, आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादीक असो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. कितें जावन आसा वो जेरेमिया? हांव एक भुरगो, ल्हान भुरगो आसतनाच नेनारपणांतच ताका आपोवणें भाव भयणीनो. आनी देवाचें उतर सांगता, आवयच्या कुसव्यात तावन तुवें सांबाळलाय, हर एक विघ्नान तावन तुवें निवारलाय. आवयच्या कुसव्यात तावन तुवें सांबाळलाय, हर एक विघ्नान तावन तूं. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच देवाचें एक योजन ताचे खातीर. पूण जेरेमिया म्हणटा हांव एक ल्हानसो भुरगो. देखून जायते दाखले आसात न्ही पवित्र पुस्तकांत आसात, भुरगीं आसतनाच तांकां देवान सामुएलाक केदाळ वेंचलो. सामुएलाक केदाळ वेंचलो भुरगो आसतना. जेरेमिया केदाळ वेंचलो भुरगो आसतना. दाविदाकी केदाळ वेंचलो तरणाटो आसतना न्ही, प्रायवन जाल्ल्या वेळार. पूण मोइजे केदाळ वेंचलो, मोइजे केदाळ वेंचलो. नील न्हय तर ताका ते बाटेन दवरलेल्या वेळार गे, ह्या फारावाच्या रावल्यान तो फारावाचो रायट हँड जावन आसल्या वेळार गे, ह्या जेत्रोसो कितें जावं जावन 40 वर्सां ताजे काल बोकडे बोकरे पुराय सांबाळतलो तेदाळा केदाळा कितच्या प्रायर लेख जाल्यार 80 वर्सां जातात. देखून प्राय लेखाची न्ही, तुका केदाळा पोवणें मेळना. हांवें सांगलां न्ही वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33. म्हाका आपोवणें मेळ्ळें केदाळा 33 वर्सांच्या प्रायर. आनी आमच्या हाका भाव आनी केदाळ म्हणटा न्ही गी खंयच्या प्रायर 40 आनी आमचो भाव आंड्रू म्हणटा न्ही गी ताका मेळिल्लें 30 वर्सांच्या प्रायर. आनी आमच्या बुडकुल्याक विक्रमाक खंयच्या आतां ताजी प्रायस जाल्यार आनी 28 येता म्हणटा तो. खाजारा पयलीं 28 आतां 28. पळय न्ही भाव भयणीनो, एकाच रितीन तुका एखादें म्हणल्यार रिटायर्ड एज आसा न्ही ना, साबार दाखले आसात. त्या पोवणें तुका मेळिल्ल्या वेळार जायते पोवणें आमकां थोड्यांक पयलें थोड्यांक मागीर. पूण तें मेळिल्ल्या तक्षणान तुवें स्विकार केला जाल्यार इतलो काळ पर्यंत पळय म्हाका मेळिल्ल्या तक्षणान 33 वर्सांच्या प्रायर मेळ्ळें. देखून आतां फाटले 30 वर्सां जावन येस वावरांत येस जेजू सांगता. थोडे फावटी हांवें चिंतचें तुमकां मोसो जाता कोण ना, सम्या म्हाका पाटी व्हर म्हाका परतून जेरेमिया बरी कर, भुरगो कर आनी मागीर तुजी वळख म्हाका दी, मागीर परतून हांव सुरू करता आमचें सादेगी. देखून तुका सावला बरी विंचला म्हणालो सरस्वत देव.
सावल आसलो पावल खंयच्या प्रायर जालो बहुशा 30 वर्सां उपरांत न्ही देखून भाव भयणीन प्राय खंयची न्ही परिस्थिती खंयच्या परिस्थितींत आसतना तुका विसला म्हणलें सामुएला खंयच्या परिस्थितींत विसलो सामुएल भुरग्याक खंयच्या परिस्थितींत विसलो एली म्हातारो जावन आसतना एलीचे दोगी पूत आड वाटेन जेवण आसतना आनी वो सामुएल बाळो म्हळ्यार भुरगो जावन आसतना वयमू देखून परिस्थितींत सिच्युएशन म्हणटा आमी आतां थोडे फुडें आमी चिंता बरो म्हाका कित्याक आमच्या मंगळुरांत माय गांवांत कित्याक म्हळें सवाल वयमू ताका कळीत आसा माय गांवांत माय भाशेंत आसल्या ताच्या भुरग्यांक देवाचें उतर दिवंक तशें त्या गांवांत त्या परिस्थितींत देखून आमच्या सांगता ह्या भावांक आतां खंयच्या परिस्थितींत हांव तांकां विसला पण तांणी पाळो दिल्ल्या वरवीं आज पळयान इतलो काळ ती सोम्या आसा ते मात सदां काळ सोम्या रावंक सोम्यान तांकां फाव केला देखून सोम्याच्या 7th माते उठलो आनी जेसू ताणें पाटलाव केलो उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंका जेजूचो पाटलाव केल्या उपरांत तुज्या हर एका कामांत तुज्या हर एका वेळार खाली सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना मात्र न्ही जेवताना हांव पियेताना हांव न्हिदताना हांव चलताना जेजू म्हजे हांगा पळय माथ्याव पाटलाव मात करता न्ही माथ्यावाक जेजू स्वागती करता माथ्यावाच्या घरा आसा जेजू आतां पयलें जेजू ना पयलें जेजूच्या फाटल्यान गेलो जेजूच्या फाटल्यान गेल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्या उपरांत जेजूक आनी ताच्या शिसांक खंय आपयता उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना जेवणाक आपयता भाव भयणीनो खाली कामांत मात्र न्ही भाव भयणीनो माथ्याव जेजूक पळय ताच्या हर एकांत कामांत मात न्ही ताच्या जेवणांत ताच्या हर एका गरजांत ताका मेतेर करता ताका इनवॉल्व करता हांवें सांगलें खाली जेजूक हाली सुवार्ता दितना मात्र जेजू न्ही भायर काम करतना जेजू नाका गी पयन करतना जेजू नाका गी सांगा तूं न्हिदोन आसतना जेजू नाका गी तूं उलयतना जेजू नाका गी तूं एकलो आसतना जेजू नाका तुज्या हर एका गरजांत देखून ताणें सांगलें जिनियेच्या पयनार सोम्या म्हजो कोरो इश्ट जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट जिनियेच्या पयनार सोम्या म्हजो कोरो मोगत जिनियेंतल्या हर एका गरजांत जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजूक तुवें स्विकार केला वय म्हळ्यार हर एका तुज्या कामांत गरजांत तुज्या हर एका कितें म्हणटात कश्टानवरांत तुवें उलो मारीचें कोणाक जेजूक आदार सोदीचे कोणाचो साला विसारीचे कोणाची कोणाचें आयकायचें त्या दाळ मात्र आमी सांगीत आमी जेजू सवे आसा आमी काल हांगा सुवार्थ दितना जेजू सवे मागीर उरलें पुरो आमी कन्सल्टेशन आनी पुरो बायलें करता जाल्यार ना जेजूक आमी देगेक दवरलेल्या बरी देखून जेवणा वेळार जेजू देखून आमच्या सबार घरांनी हें आसूंक जाय द हेड ऑफ द फॅमिली जीजस इज द हेड ऑफ आवर फॅमिली म्हणून आमच्या कुटुंबाचो वडील कोण हाचे पयलीं हांवें सांगलां देवा पास्क बाल्य विशयांत उलयतना न्ही हर एका कुटुंबाक एक शेळी वयमू कुटाम ल्हान जाल्यार ल्हान शेळी आनी कुटाम ल्हान आसो न्ही व्हडली शेळी आसा जाल्यार शेजारच्यांकी आपोवन वयमू म्हळ्यार सो अर्थ कितें म्हण तुमकां सांगलां वय की न्ही म्हळ्यार सो अर्थ कितें ही शेळी कोण जेजू म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां सोडयलेली कोण जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून तुका सोडयल्ली तुज्या कुटुंबाक सोडयल्ली तुज्या शेजाऱ्यांक सोडयल्ली तुज्या सैऱ्यांक सोडयल्ली देखून हुस्को तुज्या कुटुंबाच्या ती बरी खबर तुवें तांकांय दिवंक आसा सुवार्थ तांकांय प्रगट करूंक आसा आयकता ते आयकनात थोडे आसात न्ही आमी वाचता माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 18-22 पर्यंत ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स वय 18-22 आपणा भोंवतणी वेडो घाल्ले लोकां समे पळोवन वयर कितें बरयलां जेजूचे पाटलावदार जावं कुरबेल्ले जेजूच्या पाटलावदार जावं कुरबेल्ले सबार पोटी पळया न्ही आतां तुमी हांगा आयिल्लीं
तुम्ही थोड्या फावटी उलयनात ते सांगानात खंडी जावन तुमच्या मतींत आसता म्हाका हें बाग फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय देवाच्या उतार दिवंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय गायन करूंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय वाचूंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय त्या भावा बरी एक संगीत कल्चर देणें मेळिल्लें मतींत येता की ना? उर्बा आसा की ना? हांगाय पळया उर्बा असल्या पावाना जेजूच्या पटलावदार जावंक ते उर्बेल्ले आपणा भोंवतणी वेडो घाल्ले लोकां समे पळोवन जेजून सरोवराचे पेळे तडीक वचूंक फरमायले. तेदवा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री तूं वेताय थंय, हांवूय तुजो पाटलाव करीत येता. पळय एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा मेस्त्री. आतां शास्त्री कित्याक आयलो? वडो सांगला न्ही भावान. शास्त्री कित्याक येताले जेजू फाटल्यान? सवालां घालूंक न्ही गे. शास्त्रांचें काम कितें? सवालां घालचें न्ही गे. हांगा पळया न्ही गे, शास्त्री मेस्त्री तुज्या फाटल्यान हांव येता म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो? जेजू कळीत आसलें वो म्हजो पाटलाव करूंक येना, वो म्हजी परिक्षा करूंक येता. साबार जावन मागण्याक आयल्या वेळार आमी परिक्षा करूंक येता. दिता गी पळया, जाता गी पळया, काम मेळटा गी पळया, पिडा गुण जाता गी पळया, सरीक जाता गी ना गी पळया, भुरग्यांचे देणे लाभता गी ना गी पळया, परिक्षा करूंक येतात. वो शास्त्री त्या खातीर तो म्हणालो जेजू हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणटा. जेजू म्हणालो, जेजून ताका जाप दिली, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तिंकूंक सयत सुवात ना. हाका तूं तयार आसाय की? सुकण्यांक घोंटेर आसात, ह्या कोल्यांक माटी आसा, मनशा पुताक रावोंक ना म्हळ्यार ह्या संवसारांत मनशा पुताक म्हळ्यार जेजूक ताचेच म्हळें घर आसलें गे, ताचेच म्हळें आस्पदीक आसलें गे. कित्याक तो संवसारा चिटकोन आमी वाचला न्ही गे, संवसारांत आसलो पूण तो संवसाराचो न्ही आसलो. संवसाराचें कितेंच जावंक ना. पोर एका भयणीचे म्हाका वय फोन आयले आनी म्हळें, फादर तुमी तिका उलया आनी सांगा तांकां अशें अशें म्हाका इतलें दिवंक आता न्ही, तो आतां ना जाल्यार ताजो जागो म्हण विकून म्हाका दिजे म्हण सांगा. हांवें काण दिलें देवाचें उतर. लुकास एवांजेला वचवर 12:13 वास म्हळें हांवें. लुकास एवांजेला वचो 12:13 वास. जेजू की तशें तुवें हाडल्या बरी ती पिर्याद हाडिल्ली एकल्यान आनी जेजून कितें जाप दिली तीच जाप तुका म्हळें हांवें. आयका तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक हांगा साबारपटी ह्याच खातीर तुमी येता जावं की बरो आयिल्ल्या बरी. सोम्या आमच्या कुटुंबाची आस्तीचे तक्रार आसात, सबार काळतावन केजी आसात, त्यो सोय करूंक तूं इल्लें समाधान दी म्हणून. हांगा जेजू एकलो येता न्ही म्हणटा. आनी जेजून कितें जाप दिली? जेजून ताका जाप दिली, इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला? देखून संवसाराच्यो गरजो घेवन येता पळया भाव भयणीनो. तुमचे मदें हें कितें करूंक? न्याय नीत करूंक वा वांटे करूंक या तुमची आस्त वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला? हांव त्या खातीर आयिल्लो गे. सबार फावटी जेजूक आमी ह्या खातीर आमी आमच्या गरजां खातीर आमी वापरता भाव भयणी. त्या भयणीक हांवें सांगलें म्हजें तें काम न्ही, म्हजें काम देवाचें उतार तुमकां दिवन जेजू कितें मुखार सांगता कितें तें तुका सांगचें खातीर 15वी वळ कितें सांगता. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया जेजून तितलें सांगलें मात्र मुखारसून सांगलें. 17 दिली. कितें 17 दिली? सर तरांच्या आपस्वार्थांत हांव अलग रावूंक. आपस्वार्थांत अलग रावा. माते आपस्वार्थांत आसलो सुंकाकार जावन ताका अलग केलें. कोणाक? जाके आसलो आपस्वार्थांत ताकाय अलग केलें, विंगड केलें. आनी इसाई ताच्या इश्टा सांगता बसून खावन जेवण मजा मारनासलो ताकाय विंगड केलें. 17 दिली मात न्ही. पळया न्ही जेजू कशें सांगता, स्वार्थाच्या आपस्वार्थांत हांव अलग रावूंक 17 घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदेक ताचे जीवन जायना. संवसारीक ग्रेस काय जोडूंक तुका जेजू पाटलाव करूंक जेजू आपयना. संवसारीक ग्रेस काय खातीर न्ही, सर्गीची ग्रेस काय आपणावच्या खातीर. मातेवान तक्षण उठलो तो वय मू वय की न्ही. तक्षण उठलो आनी जेजू ताणें जाक्यो तक्षण देवान आयलो आनी ताणें आस्तींतलो अर्द वांटो दुबळ्यांक दिलो आनी कोणाक वायट केला अन्याय केला तांकां 4 वांट्यांनी तक्षण. म्हळ्यार संवसारी आस्तीक ग्रेस काय आशय नासतना देखून हांगा जेजू सांगता तुजी कितली मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण
ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. देखून इल्लें तूं अशें येता म्हाका संवसारांत हें करीचें तें करचें ग्रेस्त आपणायचें दूड जमयचें बिजनेस करीचें म्हळ्यार खंडे जावन तुका जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. मात्र न्ही तुका आपोवणें मेळिल्ल्या उपरांत इल्ली सेवा करता उरलो चड काळ हांव म्हजें काम करता म्हळ्यार जायना. कित्याक सोम्याची सेवा करता करता देखून हांगा हो शास्त्री म्हणटाना कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक घंटेर आसात मनशा पदार रावंक सुवात ना म्हणटाना तो घेता पाटी वेता. पूण आनी एकलो म्हणटा जेजू कितें म्हणटा ताच्या शिसा मदलो आनेकलो म्हणालो, सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पोणी म्हाका सोड. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर. मेल्ल्यांक मेल्ले आतां मातयेक पावंक म्हळ्यार सोड मेला म्हणून घेत मरता पर्यंत आवय बापायची कित्याक जेजूच्या सेवेंत आसून आवय बापायची सेवा करूंक जायना गे. जीवच्या सेवेंत आसून आवय बापायकी तो मोग दाखोवंक जायना गे. साध्य भाव भयणी न्हू करीचे. पूण हो म्हणटा ना म्हजो बापाय मेल्ल्या उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता. पूण जेजू ताका सारकी जाप दिता कितें म्हणून तूं म्हजो पाटलाव कर. मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. आतां मेल्ल्यांक कशें मेल्ल्यांनी मातये पावोवचें मेल्ल्या आतां कुडींत आनी मेल्लेस मातये पावून दी म्हळ्यार कोण आत्म्यान मेल्यात कोण पण संवसाराचे जाल्यार तांकां करून सोडा तें काम. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां थोडे आसात आमच्या इगर्जांनी काल एकल्यान म्हाका एकल्याचो उडास काडलो. तो हांगा केदार मागणें येतालो आतां एक वर्स दिसाना कित्याक दिसाना म्हणटाना उलयता उलयतना इगर्जेंत कोणी मेल्यार पयलें खंय मोर हाडचें दवरचें आनी भायर व्हरचें सिमिस्तर व्हरचें दवरचें देवांचें पुरचें फस्ट खंय भितर ना. तशें सुमार जाण आसात गांठ मारूंक बेगीन येतात पोंडास अशें बेगीन येतात पूण इगर्जे भितर येवंक नाका. हांगा जेजू म्हणटा मेल्ले मेल्ल्यांकच मातये पावनी म्हळ्यार अर्थ तो कोण आत्मीक कोण्याचो आत्मो मेला आत्म्याचें मरण सांगिना. आत्म्याचें मरण कितें रोमाकारां पयल्या पत्र 6 आनी 23 आत्म्याचें मरण कितें आयका. पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभला ते सासणाचें. आत्म्याचें मरण कितें पतकी जिणी पतकी जिणी म्हळ्यार कितें संवसारी जिणी. मरी मगदलेन जेजूक वळखोवच्या पयलीं कसली जिणी जीवन आसली म्हणजे हांव आगोस्तीन जेजूक वळखोवच्या पयलें कसली जिणी जीवन आसली संवसारी जिणी म्हळ्यार पतकी जिणी. कोण संवसाराचे आसात तेच मेल्ल्यांक मातये पावून दिता मेल्ल्या उपरांत कळल्या कन तुमकां. आतां मेल्ल्या मनशाक आमी बचाव करूंक जाता सांगा. आतां परत लोणावळा दवडलें अवघड घडलें वय गेल्ले म्हणून कितें म्हणून पिकनीक आहा म्हणून सुमार 9 जाण वचून पत्रा मध्ये रावले उदकाचो लोट आयलो तातूंत पुरे गेले वळून 4 जाण बचाव जाले 5 जाणां अंतरली वय वय की न्ही. जीव आसले आनी तांकां वाचूंक जाले. ताजे उपरांत NDRF आपोवन तांची मोडी सोदून काडून कशी मोडी मेळ्ळी ते मेल्ल्यांक परतून जीव करूंक जाता. सुवार्थ म्हळ्यार मेल्ल्यांक सुवार्थ दिवंक जायना भाव भयणीन. कोण मेल्यांत या कोण पळय संवसाराचे जाल्यार तांकां सुवार्थ दिवंक जायना तांच्या फाटल्यान गेल्यार देखून तो माथेवास वांजेला वस 7 वर्स म्हणटा न्ही गे मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 6 कितें म्हणटा पवित्र म्हूण लेखता ते कान सोन्याक घाली नाकात म्हळ्यार अर्थ वो देवाचे उतार पवित्र वय की न्ही देवाचे उतार पवित्र वय की न्ही ते कान सोन्याक घाली नाकात सोन्याक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाका. देवाचे उतार मोतया भांगरा प्रास कन्नಡ ಅಂತಾರ ನನಗೆ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ಮುತ್ಯಗಿಂತಲೂ ರತ್ನಗಿಂತಲೂ ವಾಕ್ಯವೇ ಯಾವಾಗಿದೆ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಹಂಗ ದೇವಾचे उतर कितें म्हणटा देवाचे उतर मोतयां तुमची मोतयां काडणं दुकरा मुखार उडय नाकात. तेव्हा कोणा मेळिल्ल्या वाटेऱ्याच्या वागा म्हाका कागा म्हणून कोणाक देवाचे उतर दिवंक वचूंक नाकात. तुमी मोतयां दुकराच्या सोंडांक घाल्ल्या बरी. देखून एक जागो आसा एक परिसर आसा एक परिस्थिती आसा वय हांगा देवाचे उतर दितना मस्त दिता ते तुमी सांगा. हांगा देवाचे उतर आमी अशें दितना ती मस्तूंक जाता की दुकरांनी मोतयां मस्तिल्ल्या बरी जाता.
देखून हांगा एक जेजू कशें सांगता पळय, मेल्ल्यांक मातये पाव मेल्ल्यांकच सोडा. कोण संवसाराचे आसात, पूण कोण उर्ब्यान बरल्यात. बरोबर वाचले म्हणून वयर कितें बरयलें तें? जेसूचे पाटलावदार जावंक उर्बेल्ले. फाटलावदार जावंक, जेजूच्या फाटला जावन जेजूक वळखून, जेजूक आयकून, जेजूक परगट करून ताची सुवार्ता दिवचे. उर्बेस्त उर्बेस्त पळय, जेजूक फाटलाव केले हर एक शीस उर्बेस्त आसले. कोण आसलो? आलशी आसलो. कोणी आसला सांग म्हाका? जेजूच्या शिसां पैकी आलशी आसलो म्हळ्यार एकलो तो शीस जावंकूच ना. तो गेलो, ताणें गळपास केलो. कोण तो? ताका इजी लायफ जाय जे आसलें. तो जेजू सांगता रावंक ना, तो पयशां फाटल्यान आसलो. देखून तूं वचून प्रधान याजका लागीं वचून ताणें पयसो दुडू घेतलो आनी सुलाभार ताणें दुडू करूंक पळयलो. पूण कितें फायदो? देखून तांकां जेजू सांगता मेल्ले मेल्ल्यांक मातये पावोवन दित. देखून तांच्या फाटल्यान वचनाका. फाटी आतां हाच्या शुभ वर्तमानेक जेसू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेसू आनी ताच्या शिसा सोवे पंक्तीर बसले. हे फारिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, नाही पळया न्ही, जेजूच्या संवसारी जिवितांत एकल्या भाग्यवंताक म्हणी ताणें सांताक सांतिनेक म्हणी विसलें. कोणी आसा जाल्यार सांगा. ताचे 12 शिशी सांत आसले गे, सांतिनी आसले गे, या भाग्यवंत आसले गे, या महानादिक आसले गे. पेद्रू आनी कोण आंध्रू कोण जावन आसले? अशिकपी आनी पागी मोगोर जावन आसले वय मू. आतां मोगोर म्हणल्यार उपरांत तुमी जाणात संवसारी जिवीत वय मू. संवसारी जिवितांत कितें पुरो पवित्रपण आसा गी? संवसारी जिवितांत मासले धरतना दर्यांत वताना आनी पुराय थंय तुमी हालेलुया पुरो गायन करून येतात गी. कळ्ळें? पुरो व्हरतात येताना दाळ तांदूळ सोडया ते बायल मनशांक मात्र. दादले मनीस जाताना काली झाड मात्र न्ही, दोनी मात्र न्ही. आनी काले बऱ्यांकन बोतले व्हरतात, बऱ्यांकन सुक्का व्हरतात आनी व्हरतात मात्र न्ही. तांचे लायफ थंय कोरी कचप्यो आसता. मागीर काले हें आसता, पुराय आसता. म्हळ्यार पेद्रू आनी कोण आंद्रे या कोण जुआंव आनी जाकोब मासले बघताना तें तांचें संवसारी काम. पूण जेन्ना जेजून तांकां आपयलें तें आयकुया आमी. मातेवस वंजेल वचो 4:18 ह्या पळया सिमांक आनी आंद्रेक आपोवणे मेळिल्ल्या वेळार, ह्या जाकोबाक आनी जुआंवक आपोवणे मेळिल्ल्या वेळार तांणी कांय निभान दिली गी. आयका. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्र म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, जेजून तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान. तितलेंच वत्ताय करूं ना, कांय ना. खाली जेजून तांकां पळयलें आनी म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान. आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. आनी खंय रावताय, कितें करताय, कित्याक म्हळें सवालच ना भाव भयणीनो. खाली जेजू म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी मासली पागी नाका, हांव तुमकां मनशां पागोवंक शिकयतालो म्हणून. तक्षणच आपली जाळां सोड. आतां हांगा समजायचें, जेजूचो फाटलाव करचो म्हळ्यार मनशांक पागचें, आत्मे पागचें. देखून जेजूचे कितले शीस आसले, मागीर कोण शीस जाले, मागीर उपरांत कोणी जेजूचो फाटलाव केलो. सगळ्यांनी केल्लें कितें काम? आत्मे पागचें. सुवार्ता दिवन कितें करचें? सुवार्ता वरीन कितें जाता? जुआंव वंजेला वचो 17:17 जेजू आपल्या शिसां खातीर मागून कितें म्हणटा? जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतर ससत. आतां सुवार्ता म्हळ्यार कितें? मॅथ्यू 24:14 राजाची सुवार्ता सत परगट जावचे खातीर. आयका, मॅथ्यू 24:14 आनी सोमेस्त परसांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता. आतां आत्मे बचाव जाल्यार कितें जायचें? सत परगट जायचे वय मग. सत कशें परगट जाता? हांगा म्हळें तुवें सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतर ससत. एकच वाट भाव भयणी. सत कळीत करची एकच वाट सुवार्ते मारिपात, आनी पवित्र जावं की एकच वाट सता मारिपात. सत केदाळ कळीत जाता? सुवार्ता आमी
वय की न्ही आतां आमकां जायती स्वता जायते दिसता जायते गुटकळी जाल्यात कशे सुवार्ते मारिपात वय मू आनी त्या सतान तुका म्हाका आमकां कितें केलां आमचें तें असलें असत कान उडयलां मात्र न्ही काळोख त्या सतान आमकां स्वतंत्र केलां की न्ही सुटका केल्या दिल्या की ना सुटका खंय जावं न्हू पातकांतावन सुटका अनितींतावन सुटका वय मू जेन्ना जाकेवान जेसो फाटलाव केलो ताका सुटका मेळ्ळी खंय जावन सुटका अन्यायतावन अनितीतावन ताका सुटका मेळ्ळी की ना तो संवसाराचो गुलाम जाल्लो मागीर जेजूचो फाटलाव केल्या उपरांत ताका सुटका मेळ्ळी की ना संवसारांतावन देखून आज तूं आनी हांव कितले आमी ह्या संवसारांतावन पयस सरल्या ह्या संवसारा संबंद जाल्ल्या कोठेपणांतावन आमी पयस सरल्या म्हणलें गरजेचें आनी आमकां कोण पयस करता सत सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुझे उतर सत तुजें उतार सत देखून ह्या संवसारांत सत ना भाव भयणी ह्या दिसान तुमी पळयतात पार्लिमेंटांत ट्रुथ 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 सत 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 मात मध्ये मध्ये सत्यमेव जयते म्हणून एका पक्षानं बॉब मारतना आनी एका पक्षाचे तेही फोट मारनंत आसात अबा ते पळयतना कितली फोट हर एकांत फोट तुमकां सकळी जालां कोणा खंय हर एक कडेन गेल्ल्या गेल्ल्या कडेन फटी गेल्ल्या गेल्ल्या कडेन म्हणटात अन्याय अनित पण तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरान कितें केलां अनित आदारतान भिरांत येता की ना तुमकां येना गी इल्ली अनित फोट मारतना भिरांत येता की ना पयलीं येतले पयलीं अन्याय करतना येतले सोरतना येतले थोडे हांकां आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आनी कांय बदलावन जावना भोवशा एक फोट मारूंक की भिरांत वय की न्ही कित्याक सतान आमकां सुटका दिल्या देखून जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर जेजू जावन आसा सत ताजें उतार जावन आसा सत ताजें आपोवन हें तुका कितें करता सतत हें हाडटा देखून जेजू ह्या आशिसां सांगता ह्या पारिजेवांच्या घरांत मातेवाच्या घरांत जेवणार आसतना पारिजेव कितें म्हणटात हे फारिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकाकारा आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक जेजून हें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्याक वयसाची गरज ना आतां जेजू आयिल्लो कोणा खातीर पातकांतावन सुटका दिवंक पातकांतावन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 देखून आमकां सुटका दिवंक तो आयिल्लो सो पातक्यां खातीर वय मू आमी पातकी जावन आसल्या वय की न्ही जेजू वरवीं आज आमकां सुटका मेळ्ळ्या की ना हय तो बऱ्यां खातीर आयिल्लो आमकां सुटका मेळटी पळय आमी बागी बरें चिंता ते आनी बरें बरें नितीन आसात म्हणून तांकां आनी सुटका मेळना पूण पातकी जाल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या देखून जेजू कसो एक दाखलो दिता पळया भलायकेंत आसलेल्यांक वयसाची गरज आसा गे आतां आस्पत्रेंत भलायकेंत आसले आस्पत्रेंत आसा ते कोण आसात भलायकेंत आसल्यांक दाक्तराची गरज आसा पिड्या सांग वय मू जेजू कशें सांगता पळया तशेंच वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयला पातक्यांक कापोवंक भाग्यवंतांक न्हय जेजून कशी जाप दिली पळय आयिल्लो तो पातक्यां खातीर ना जाल्यार ताणी येवची गरजच नासले बाबयन ताका सरगार्थ आसले पवित्र म्हणले आंज आसले भगवंत म्हणले थंय सांता भक्त खंय आसात ते सरकार आसात वय मू तांचे सांगात ताका राव येता आसले तो तांचे खातीर येवंक ना तुजे खातीर म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोरसार मे पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बाचाव पातकां खातीर रगत वारून आज तूं आनी हांव देवाचे उतार आयकून ते उतार स्विकार करून आज जेजूक आमी स्विकार केला देखून आमी भागी पण हेच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें आमोसाच्या त्या पुस्तकांत आमोस आवस्वर 8:4-6 आयका पयलें कसली जिणी जिवंक तो लोक कुशी व्हरता कित्याक राखण आसा संवसारांत जिवसो लोक आयका आमोस आवस्वर 8 आनी वळ 4-6 पर्यंत आपस्वार्था विरोध दुपल्यांक पांयां तळा मस्ती वळ सांगलें न्ही आपस्वार्थ देखून देवाचे उतार आमोसा मारिपात कशें येता आपस्वार्था विरोध आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें
आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें संवसारी आशा पाटी थंयसर हेब्रां बरयलें पत्र हांव स्वर 13 आनी 5 Hebrews chapter 13 verse 5 दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना आपस्वार्थ म्हळ्यार आशा दुडवाची आशा ग्रेस्कायची आशा पदवी अधिकाराची आशा मानाची आशा सन्मानाची आशा ह्या लोकां थावन कितें म्हणल्यार बरें बरें आयकूंक आशा आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें म्हाका वयर वयर दवरचें हेरांनी पुराय म्हजे सकला आसाचें म्हणून तली आशा आतां पाटी दुपल्यांक पांयांतळां मस्तितल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतल्यानो हे उतर आयका. कोणाक हें उतर आतां आमोस हें उतर कोणाक हाड दिता दुपल्यांक पांयांतळां मस्तितल्यानो दुपल्यांक पांयांतळां मस्तितल्यानो देखून आज बांबून सुवार्ता परगट करची म्हळ्यार बेंबिरान नासतना अन्याय विरोध उलोवचें अनिती विरोध उलोवचें दुबळ्यांक मस्तितल्यां विरोध उलोवचें देखून आज मिशनरी काम मिसांव काम काली लोकांक ओगळसूंचें काम न्ही देखून साबारदाना तुमकां थोडे फुडें दुखता कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचें उतर आमी दितना पळय आमी केल्लें सारकें न्ही म्हणलें आमकां समजताना आमकां हांगा कांत येता देखून आमकां ती शिकोवन बरी लागना. इजायाच्या बुकांत स्वर 5 आनी 8 कितें म्हणटा आयका हाय तुमच्या खाटा म्हणटा हाय तुमच्या खाटा म्हणून मागीर पाटी थंयसर हाय तुमचे काटा सत्यानास कशें उलयता पळय इजाया हाय तुमचे खाटा तुम्ही घराक घर मेळयतात शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिना दुसऱ्यांचे तुम्ही आपास येतात आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक आज आमच्या समाजान तेंच जाता हेरांचो जागो भितर घालूंक हेरांची घरां भितर घालूंक हेरांचे बिझनेस आपणावंक हेरांक मेळचें कितें आसा तें म्हाका लाभ जाय म्हणून हांवें बरें जाल्लें बरें सगळ्यांनी बरें जायचें म्हाका जाल्लें बरें ताकाय हें बरें आसा जें म्हणलें चिंता पेना. आज कितले व्हडले व्हडले स्कॅम्स आसा स्कॅम्स म्हळ्यार कितें कन्नडान कितें म्हणटा स्कॅम्स हगाराणा म्हळ्यार कालें हेंच लुटचें देखून हांगा इजाय मारिपात हाय तुमचें काडटा तुमी घराक घर मेळयतात शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिनात आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक सोदतात. आतां पयलें झुजां जातलीं न्ही गे ह्या थोड्या दिसांनी हांव थोडे हे व्हिडियो पळोवन आसा ही झुजां कित्याक तांचे देश आसा तांचे राज्य आसा तांकां देवान दिल्लो जागो आसा जाल्यार झुजां कित्याक हेरांचे कितें जागे आपणावंक हेरांची कितें ग्रेस्काय आपणावंक. आतां कॉलोनियलिझम म्हणटा आमी ब्रिटिशांनी कित्याक इंडियाक आयिल्ले तांणी इंडिया कित्याक तांणी स्वाधीन केलें कित्याक इंडियाची आस्त ग्रेस्काय लुटूंक कित्याक ह्या युरोप गांवांनी देशांनी त्या अरब गांवांक तांणी कित्याक आपारसिल्लें कित्याक म्हळ्यार तांणी स्वाधीन केलें. ह्या अरब देशांनी कितें आसा तेल अशें कितें हेंच आसा व्हडलें थंय कितें म्हणटात भुयार म्हणूंक जायना कितें म्हणटा थंय हांडोत म्हण येत म्हळ्यार अर्थ कितें हांगा पळया न्ही आपारसोंक तो देश बरो जाय. जेन्ना एक व्हिडिओ पळोवन आसलो खंय आफ्रिकाच्या एका देशांत इतली ग्रेस्काय आसा खंय पूण त्या लोकांक तेज्या ग्रेस्कायचो फायदोच ना खंय दुसऱ्यांनी येवन तो गांव तांणी तांचो स्वाधीन करून आसले पुरे ग्रेस्काय लुटून आतां त्या लोकांक जेवंक ना खंय तितले डायमंड्स कितें त्या आमच्या देशांत आसात त्या देशांत आसा पुराय बायल्यांनी येवन लुटून व्हेला. आज तुमचे जागे जायत्यांचे जागे तुमी पळय बिल्डर्सांनी कितें केल्यात तांचे केल्यात आनी कितें केलां तुमकां आज खंय एक फ्लॅट दिला पयलीं प्लॉट आसलो तुमचो तांणी स्वाधीन केलो आनी तुमकां रावंक काल एक फ्लॅट दिले आनी तांचे कितें साम्राज्य विस्तारलें. हांगा तें सांगता इजाया तिका बाबा काली देवाचे उतर काली हे मात्र न्ही आमी असो अन्याय करता गी कोणाचे आमी आपार सेता गी कोणाक आमी अन्याय करता गी घराक घर जाग्याक जागो आनी काले दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिना दुसऱ्यांक आमी जिये नाशें करता तांकां कांय नाशें करता तांकां सारकें रावा नाशें करता आनी गांवांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक सोदतात. देवाचें उतर म्हणटा न्ही हाका जायची प्रॉफेटीक मेसेज प्रावाद आनी हाका कोणाक रायांक सयत ती कितें म्हणटा संदेश दिवंक ते फाटीं सरोंक नात. दाविदाक
ताणें केल्लें पाताक सांगूक वो फाटीं सरलोय कोण तो नामान कोण नातान नातान फाटीं सरलोय राय म्हणून दाखयलोय सीधा सांगला ताणें तुजसो तो रांग अशें आसलें तशें आसलें अशें जालें केलें ताका आतांत कितें म्हणटात फाशीची शिक्षा दिवचे म्हणटा तोच तुमचो तो देखून भाव भयणीन देवाच्या खंयच्याच प्रवाद्यान कोणाकी कितें म्हणटा सीधा सांगूंक त्याने ते भियेले नात सुवार्ता म्हळ्यार ती तूं करताय तें सारकें न्हय कितें वायट म्हळ्यार वायटच म्हणाचें कितें तें बरेंच म्हणाचें देखून इजा कशें सांगता मुखार ऐका दळपरांच्या सर्वेस्परान सपूत घेवन सांगिल्लें आनी तूं उलयतना तुजे खातीर उलयनाय आतां जेजूच्या राजा खातीर तूं उर्बेन बोरलाय वयत जाल्यार तूं तुजे खातीर उलयनाय ताजे खातीर उलयता ताज्या राजा खातीर उलयताय ताजी राजवटकी काणी घेवन ताज्या महिमे खातीर उलयता ताज्या वैभव खातीर उलयता ताजे राज तुवें हेरांनी आपणायचे जोडीचे म्हणल्या खातीर उलयताय दळपरांच्या सरस्परान सपूत घेवन सांगिल्लें सपूत घेवन फरमायल्लें तें म्हज्या कानार पडलें जायत्या घरांचो नाश जातलो व्हड आनी सोबीत घरां तांतू वस्ती करूंक कोणूच नासता पाड अशें देवाचें उतार दिल्यार मात्र अन्याय पयस वता भाव भयण न्ही उणी जाता मात्र न्ही लोक सुदारता नाल्यार सुदारना अशें आपारसिल्ले हें स्वाधीन केल्ले जागे कितें जातलें पणगेल पडटले अशें जाल्यार घरांत कोणूच आसचें नात रावंक धर्मी समाज जातले म्हणटा देवाचें वता अशें दिल्यार मात्र इल्ली भरांत उप जाता तरी हें बरेंपण आदाच्या खातीर देखून तांकां पातक्यां सांगता बसून जेजू जेवतालो काली तांकां पातकी म्हूण थारावंक न्ही जेजूक वळखून जेचे उतार आयकून तांणी तांची जिणी बदलून तांच्या जिणेचो बदलाप हेरांतय तांची बदलावन हाडचे खातीर आतां एक पातकी बदलला वय की न्ही वो आगोस्तीन बदललो तो बदलल्या वरी संवसारांत हेरांक बदलावन आयली की ना सांगा पेद्रू बदललो ताणें नेगार केलो 3 पटी ताणें नेगारून तो बदललो त्या बदलावानी वरी हेरांतय बदलावन येता की ना सांगा परत वारांत सांपडलेली मरी मगदलेन जेजूक म्हणल्या उपरांत बदलली तिची जिणी पळोवन हेरां तांची जिणी बदलूंक एक वाटूक ती जाता की ना देखून कोणाकच सोडून दिवंक ना राया मुखार याजका मुखार हांचे मुखार कांय भियोंकूच ना न्ही आमी वाचता न्ही जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 17:19 देवान तुका आपयला तर ताजो ताळो जावन आपयला संदेश ताचो ताळो तुजो तितलेंच पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव तुका फरमायता ते सगळे तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका वळ्यानी कितें देवाचें उतार सांगता येपटी तूं सोम्याचो पाटलाव करता वय जाल्यार ताजे खातीर तुवें जीव दिवंक तयार आसायचे ताज्या राजा खातीर त्या उतरा खातीर न्ही तुज्या काल म्हणटा हंकारा खातीर न्ही आमी आमच्या हंकारान उलयल्ले उतराक आमीच कितें म्हणटा जबाबदार पूण ताजो संदेश दितना तुजें खमर बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग तो कितें फरमायता तें सांग हांगा आमोसा मुखांतर देव फरमायता इजाय मारिपात देव फरमायता जेरेमिया मुखांतर देव फरमायता तेंच तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो कोणाय मुखार कांपोंक ना देवाच्या मनशान कोणाय मुखार कांपोंक ना बाव म्हण कांपताय जाल्यार तूं ताजो सेवाक जावंक सादत ना देखून सांपोल म्हणटा न्ही की लोकां मानवंक सोदताय जाल्यार तूं लोकां तावन आपणावंक सोदताय लोकांनी काणीक हाडिजे जेवण हाडिजे पातोळ्यो हाडिजे काले पत्राडे हाडिजे आनी काले मुटली हाडिजे आनी काले हाडिजे सांगा आसा बाजान लोकां मानवता तेच खातीर आनी देवाक मानवताना लोक येतना तुका कांय दिना मागीर तूं केल्यार तुका पेज दिना बेनाका तो दिता तुका बिर्याणी तो तुका बरी न्हीद दिता बरी भलायकी दिता बरी तुका कितें दिता तुज्या कुडीक बॉल दिता साबार जाण आतां सोम्याचे सेवेंत आसले लोकांक पुसलांक लोकांक काले मानवंक सोदतात पूण खऱ्या प्रवाद्यान खऱ्या सोम्याच्या सेवकान लोकां मानवच्या खातीर न्ही हांगा जेजू हांकां परिजवा मानवच्या खातीर करिना शास्त्रां मानवच्या खातीर करिना ह्या साधू सेवांक मानवच्या खातीर करिना तो पातक्यां सांगता बसला पातक्यां सांगत बसून जेवता देखून हांगा जेरेमिया कितें म्हणटा तांचे मुखार कांपा नाका नांतर
हांव तुका तांचे मुखार कांपासो कांपासो करतलो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या यासकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर कोणाकच सोडून दिवंक ना भाव बहिणी तो राय म्हणून ताका सोडून दिवंक ना म्हणून ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ ನಿಂಗೆ ಮುಂಟಾದ್ಗೆ ನಾ ಅದೇ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಕೈ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ म्हणले आपले ದೊಡ್ಡ सुಳ್ಳು कहीं कित्याक म्हळ्यार VIP जैला आतां आसा तांकां बरें करून जाय जाल्यार व्हरून दितात खंय हे पुरे व्हडले व्हडले आहात न्ही सरकाराचे ते पुरे जैलांत आसल्यार तांकां बरें VIP ट्रिटमेंट तांकां AC रूम खंय तांकां बरें न्हिदोंक बरें बेड दितात खंय तांकां बरें बरें जेवणी दितात खंय पण हांगा जेजूचे उतार सगळ्यांक सेम कोणाय मुखार कोणाक ह्या जाकांक जुदाच्या रायांक आनी फुडाऱ्या विरोध फुडाऱ्यांक ताच्या यासकां ह्या जाकांक आनी लोकां विरोध आनी लोकांक सकट समान देवाचें उतार म्हाका विंगड तुमकां विंगड न्ही कोणाक यो दितल्यांक विंगड आयकतल्या विंगड न्ही भाव म्हण सगळ्यांक कितें ताजो प्रभाव सगळ्यांचे ताजो परिणामी सगळ्यांक देखील सांगा आमोसा मुखांतर देव कितें सांगू खुशी व्हरता आयका पाटये तुपल्यांक पांयांतळां मस्तितल्यांनो आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतल्यांनो हे उतर आयका उतर आयका अन्याय करूंक सोदतलो न्ही उतर आयका तुमी म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केन्ना सरतली कित्याक रास केलां आपारसेलां अन्यायान पुराय दवरलां दानी विकूंक आमा सरिल्ल्या उपरांत मोल सडटा न्ही एक वेळ आसा न्ही थोडे राखून रावतात थोड्यांनी दास्तान करून दवरला मोल सडटा म्हणून हाजे पयलीं हांवें सांगलें न्ही परचे एका शिकोवणेंत आतां ह्या दिसांनी सगळ्यांनी पोपळांक मोल जाला म्हणून पुराय पोपळांक काले माडयेत लायल्यात खंय आनी काल न्ही पोर कोणी उलयतना आतां पळय रांबोटायना काले कित्याक 400 रुपया जाल्यात म्हणून सगळ्यांनी रांबोटायनाचे तुरूक लायल्यात खंय मागीर वेळ येतालो खाली 40 रुपया जाताले तशें पूण कोले म्हणटा तो मोल सोडटा म्हणून तुमकां कळीत आसा आदल्या फावटी हांवें सांगलें न्ही सुकुल्ल्या बेड्यांक मोल चड खंय तरण्या पोपळांक 300 रुपया जाल्यार सुकुल्ल्या बेड्या आसा जाल्यार ते कितले वर्सां चड जाल्यात तितले मोल चड 500-600 रुपया खंय देखून थोड्यांनी दास्तान करून दवरला हळे देखून दानी विकच्याक आमास केदाळा मुख देतली म्हूण राखून आसात आमी गोव विकऱ्याक घालच्याक साबात केन्ना सोंपतलो आतां साबाता दीस विकूंक आसा पळय कशें राखून रावल्यात पळय साबात केदाळा काबार जातलो म्हूण राखून रावल्यात कित्याक गोव विकूंक साबात जाल्यार दुसरे दिसा मार्केट साबात दिसा मार्केट ना तुमी पळयना न्ही मार्केटींत आतां खंयच्याय जाग्यार मार्केट आसा शनिवार सांते सोमार सांते आनी काल बुधवार सांते म्हूण आसा वय की न्ही आदल्या दिसा तुमी व्हरून दवरल्या कोणी आसा ती मूस आसा सांत्या दीस सकाळीं न्ही 4 वरार तांकां थंय आतां किन्नगोळे थंय सांत थंय वयर गेल्या थंय इगर्जे मुखार आदल्या दिसा तो पुराय रेडी करता तारपालां घालून सकाळीं 3 वरां पुराय रास आनी घालतात काली ब्रेस्तारा सकाळीं मात्र हेरां दिसांनी आसा कित्याक त्या दीस सांत आनी सांतेक लोक येता सगळो येता रास येता उद्देश पळय उद्देश हांगा तें सांगतात गोव विकूंक कितें साबात केदाळा काबार जायत आमी माप उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव हाज्या पयलें सांगलां न्ही ग्लुकोज बिस्कीट एक पयलेंतान 500 रुपये वय मग पयलींच्यो पॅकेट्यो येद्यो येद्यो आसतल्यो आतांचे 5 रुपयांच्यो पॅकेट्यो आसात ते देत तूं बिस्किट्यो कितल्यो पयलीं आसल्यो 5 आतां आसात 5 पयलींच्यो बिस्किट्यो व्हडल्यो आसतल्यो आतांच्यो बिस्किट्यो हांगा तेंच माप आमी उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव भावनो हर एकान जालां तेंच कालच कोणेंक म्हळें दुदाक 2 रुपया सोडयल्यात खंय हांवें वय हांवें आयकलें न्यूजांत सोडयल्यात मात्र न्ही पॅकेटींत 50 ml दूद सोडयलां खंय जालें खंय दूद सोडयलां म्हणटाना पयलें अर्द लिटर आसल्या कडेन तातूंत पयलेंत 50 ml उणेंत आसलें खंय सोडयलां खंय म्हणटात भाव भयणीनो आज हें आमी कितें मापून पळयता गे हांगा हेपटी भावान हेपटी सांगलें न्ही गे एक तुमकां दाखलो दिल्लो साकरी सोनी दूद आसूं कितें न्ही गे तुवें दिल्लें ताळें मापूत त्यात लेखार हांव तुका आण दिता म्हणून अंगडीकाराक वय की न्ही
ताने दिले साखरी कितले आले कितले उणे आले ಗೊತ್ತಾ ನಿಂಗೆ ತೆನ್ಸ್ ಹಂಗ ತಕ್ಕಡಿಯರು ಪತ್ರ ಬದಲಾಗ ದೋರ್ನು ತೆಸ್ ಮಾಪನ್ तो ಕಾಲೆ ವರ್ದಿತलो तुझे सबार पळे कोंदा पापा तिंदू पारी यार जा मापान तुंदिताय हंग मापुणे करतले हांव मोल सडयतले आज कितलो अन्याय जाता भाव भयणी अन्याय विरोध उलयचे कोणे देवाचे उतरावरी तूं उलयता जाल्यार तें उतार हर एकल्याक लागू जाता तूं ज्या समजण्या बरें उलयता जाल्यार फाल्यां तुका तें काडूंक आसात पण देवाचे उतार सांगता तूं पाळ तुका बरें आसा तूं पाळी न्हय धर्नी सामान जातलो घरांत घराक घर मेळटाय जाग्याक जागो मेळटाय पूण त्या घरांनी रावूंक कोणूच ना म्हणटाना इल्ली भिरांच उपजाता देवाचे उतार रिजायकी आमी आयकतना आमचें तें कितें उपजयता भिरांच उपजयता हें केल्यार फाल्यां अशें जाता आनी बरें येयलां तुवें लुटल्यार तुका लुटतले म्हणून तुजें तूं हरांक अन्याय केल्यार तुका अन्याय जातलो म्हणून ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका मेळटा म्हणून बरो न्हय ह्या दिसांनी न्यूज सांपळटा आदो आने बरा आद बरें दिट्टिदारे हे म्हणटात मागीर आने बरा पण देवाच्या उतरांनी आमचे हाने इल्लें बरें केल्यार आमचें हाने बरा बरें जाता की ना देवाचे उतर आमी आयकून आमचे हाने म्हणटात हाने म्हळ्यार कितें कोपाल कोपाला भितर कट्ट्या भितर बरें जाल्यार देवाचें उतार आयकून आमचें हाने बारा बरें जाता की ना कोंडीत बरें जाता देखून देवाचें उतार आमचें हाने बारा सारकें करता पाटी आमी मापुणे करतले हांव आनी मोल सडयतले हांव फटकिऱ्यो तकड्यो वापरून फसयतले हांव पळयांनी कशें उलयता लोक उलयता तुमी अशें म्हणटात कसल्यो तगड्यो फटकिऱ्यो तकड्यो वापरून फसयतले हांव रुपे दिवन आमी दुपल्यांक विकती घेतले हांव आनी वाणाची जोडीक दिवन गरिबांक विकती घेतले हांव आज कितलोसो लोक कश्ट जाता भाव म्हयन्यान ह्या रैतांक म्हणटा आमी तांणी कश्ट काडून न्ही आमी एक बरो न्यूज आयकलो तांकां दीस रात सगळें वर्सभर काम केल्ल्यांक मेलचे थोडे पटी टोमॅटा किल्याक ₹1 ते कोण काडून घेवन विकतात ते ₹20 विकतात आनी तांकां मेळचो थोडे पटी देखून तो थोडे पटी कित्याक टोमॅटो आनी परत रस्त्यार घालून ते हें करतात मस्तितात कित्याक मार्केटीक येतना तांकां दिवचें मोल खंय ₹1 खंय केल्याक इतली वावंट करून इतलो वावर करून इतले आमी करसून आमकां इतलें मेळचें जाल्यार तुमकां दिनासतना बरें न्हय म्हणून तांणी रागान तशेंच दुदाकी केदाळ ती मोल देंवयतात म्हळ्यार तांकां मेळचें मोल देंवयतात रस्त्यार ते शिंपडयतात तुमी पळयलां आयकोंक ना तुमी तांणी कितें म्हणटात तांच्या सागोळ्यांत तांणी तयार केली जावन दी सबारपटी पळयलां हांवें टोमॅटो जावं दी द्राक्ष जावं दी या अशें रस्त्यार तांणी हें घालून पुराय मस्तिल्लें रागान आनी हांगा तेंच म्हणटा पळय आमी चिंता आमच्या काळार मात तें जाता म्हण आमोसाच्या काळार तें जातालें भाव भयणीनो पयलें जावन जावनूच आसा हो अन्याय उलयतलो कोणीय ना सारक्या वाटेन चलयतलो कोणीय ना त्याच खातीर देशो पाटलाव करूंक जेजून आदारल्या गी ना न्हीत सांगा जेजून न्हीत आदारल्या गी ना सत उलयला गी ना सताक ताणें साक्ष दिल्या गी ना मागीर देखून आज एकच वाट दुसरे खंयचे कायदे कानून वापरीन कांय जायना भाव भयणी खाली देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमची कोशेर्द आमचे कितें म्हणटा आमचें अंतरंग आमी हालव्ये शिवाय दुसरी वाटत ना हांव तुमकां एक व्हडलो दाखलो कित्याक म्हळ्यार 30-33 वर्सां सामाजीक रितीन नाटक करनी ह्या कालें म्हणटा तो डान्स करनी म्युजीक गी व्हडले व्हडले प्रोग्रामां करनी लोकांक बदलावन हाडूंक पळयलें कांय जायना ना देवबिरांत ना मनशाचो मोग त्या वरवीं खाली देवाच्या उतरा वरवीं मात्र हें साध्य मागीर गोवांचे पोल पर्यान विकून आमी दुडू करतले हांव आज तुमी आयकोन च्या पिठ्यांत आनी कितें बरें बरसून मिरसांगेच्या पिठ्यांत आनी कितें बरसून आज कितले करता ते विजयलक्ष्मी म्हणलें एकलें आसा तें तुवें आयकलां विजय टायम्साचे भयण विजयलक्ष्मी कितले व्हिडियो म्हाका फॉरवर्ड जातात पोरां सांगलें हें पळय तूप म्हणटात तें असली तूप न्हय खंय डिमार्टांत हांव खान गेलें थंय पळय टेस्टिंग जालां तें असली तूप न्हय असली मोव न्हय आज सबारपटी हें पळय हांगा पयल्यांत घालां आमी गोवा कितें करताले हांव गोवांचे पोल पर्यान विकून पोल म्हळ्यार कितें गोवाचो पोल कितें म्हणटा ताका पोल कुंडो बारीक कुंडो आसा मोठो कुंडो आसा वय आतां भात तांदूळ केल्ल्या उपरांत मोठो कुंडो आसा आनी कुंडो आसा पोल
तातूंत भितर कांय दानी ना ते सयत विकून आमी दुडू करतले हांव. आतां उद्देश कितें ह्या सर्वाचो उद्देश कितें ह्या वायटाचो उद्देश कितें ह्या अन्यायाचो उद्देश कितें ह्या दुबळ्यांक मस्तूचो उद्देश कितें दुडू आपस्वार्थ देखून हांवें सांगलें जेजू सवें तूं आसत जाल्यार सुवार्ता जेजू सवें ना जाल्यार तुजे थंय उपजाता आपस्वार्था तेव्हा संवसारी लोकांक मागण्या नाका रजार नाका देवाचें उतर आयकोंक नाका देवाचें उतर आयकल्या त्या प्रमाणे जियेस जाय तें जिवंक नाका देखून तो देवाचें उतर आयकोंक घेवचो लोक उण आयल्यार खंय व्हडलो वळो येता पळय येता त्या दीस एक पुटी न्ही वर्सांत एक पुटी वचून आयल्यान कितें आसा कांय बदलावन ना पूण तुमचे बरें हांगा कळनासतना शुक्रार सोनवार येवन देवाचें उतर आयकून हरयपटी आयकल्ल्या वेळार आमकां तीख लागता आमी खंय चुकल्या जाल्यार तें आमकां कांत येना गे कांत येना राती न्हिदूंक येता न्हीद पडटा गे पूण देवाचें उतर आयकून त्या प्रमाणे हांव जियेलां हां कांय वायट चिंतूंक ना वायट उलोवंक ना कोणा कडेन झगडोंक ना कोणाक हांवें गाळी येटूंक ना कोणाक हांवें कोणाचो द्वेश करूंक ना म्हणून तूं जशें बरें सगळो दीसभर तूं हें करता जाल्यार सांजेर न्हिदूंक वतना तुका न्हीद पडटा की ना कित्याक मन नितळ अंतस्करण नितळ तुजी कूड हाळू आनी देखून विशेव देवाच्या उतरां वरवीं भाव भयणीन हें साद देखून तो मुखार एका 9-12 हाका ही परिस्थिती सुद्रयचे जाल्यार असल ही परिस्थिती तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत तुज्या समाजांत आसत जाल्यार सुद्रयचे जाल्यार सुदारणे म्हणटा येजे जाल्यार कशें येता आयका त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर देव हांव 2 पराच्या वेळार सूर्य पोडासो करतलो देव शिक्षा लायतलो कालच तो व्हिडिओ हांव पळोवन आसलो कित्याक अमेरिकान त्या झुजाच्या वेळार नागासाकी हिरोशिमा नागासाकी बॉम्ब कित्याक घाल्लो म्हणून तो एक व्हिडिओ पळोवन आसलो जाणात न्ही तुमी कित्याक म्हळ्यार ताच्या पयल्यान जपानान अमेरिकाच्या तातूंत मिलिटरी बेसांत कितलीं तांच्यो हें पुरो शिप्पां विमानां आनी तांचे कितले 12,000 अंकांत तांणी मान उडयल्ले बॉम्ब घालून एकच बटी 300 कितें प्लेनां गेलीं आनी अमेरिकाचे सगळे बेजत तांणी मान उडयले त्या रागान अमेरिकान अशे 2 बॉम्ब घालून जपानाक बुश शिकयली म्हणून पळय न्ही तर जपानान तांचो मागीर कितलो 1,20,000 लोक मेलो तेज्या हातूंत जाणात गे तुमी खाली हांकां बुश शिकयता म्हण हे गेल्ले हांच्या 12,000 सैनीक येताना तांणी 2 बॉम्ब घालून 1,20,000 जापनीज सैनिकांक मारून उडयले हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार हांगा देव कितें म्हणटा हांव तुमचो अन्याय सोडात जाल्यार तुमचे अनीत वाडात जाल्यार हांव कितें करतालो म्हणून देव सांगता सत्राय दिता आयका कितें सत्राय दिता हांव 2 पराच्या वेळार 2 परांच्या वेळार सूर्य पोडासो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो सगळो पृथ्वीर काळोख जाल्यार तुका कांय करूंक जाता गे म्हळ्यार अर्थ कितें जितले वायट आमी आदरता तितली शिक्षा तुका म्हाका आमकां राखोन आसा भाव भयणी जितले वायट आमी करता हेरांक तितलें वायट तुका आनी म्हाका आमकां जाता केदाळा जावं पुरो आतांच न्ही तें खंडीत दवरलां बरोवन दवरलां भिरांकूळ जाताली तांची परिस्थिती निमाण्या दिसांनी भिरांकूळ हांवें पयलें सांगून दवरलां दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो तुमच्या उत्सवांचे दीस हांव रुतानाचे दीस कितले कडेन जावंक ना तुजें एन्जॉयमेंट कितले दिसांचें एन्जॉयमेंट एक पिढ आयल्या पुरो मागीर शाश्वीत तूं बेड्डार वळवळोन एक एक्सिडेंट जाल्या पुरो आतां तें म्हणचे लोनावाला जाल्लें तें एक घडीत पुरो त्या कुटुंबाक शांती आसा गे एका दिसाचें कालें पिकनीक म्हणून एका दिसाचें एन्जॉयमेंट म्हणून आतां मरता पर्यंत तांकां एक सन्निवेश एक घडीत तांकां न्हिदोंक दिता गे सांगा आमी साबारपडी चिंतिना एका दिसाचें पिकनीक एक घडीत जाल्यार पुरो त्या दिसा हाच्या पयलीं कितलीं घडीतां जाल्यांत सेल्फी काडूंक गेल्ले दर्याचेर मागीर वळून गेल्यात खंय फातरां चडिल्ले निसरण पडल्यात खंयच्या घडये कसलें घडीत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जातलें म्हणून सांगूंक जायना देखून तो हांगा देव पयलेंच आमकां सत्राय दिता कितें म्हणून
तुमच्या उत्सवांचे दीस उत्सवाचे दीस हांव रुदानाचे दीस जायशे करतलो. ना गी कितले व्हडले व्हडले संभ्रमाचे दीस 33 दिसा कोणी अंतरल्यार उत्सवाचो दीस कितें जाता. इस्रायलांत कितें जालें. इस्रायलांत ते झूज सुरू जावंक कारण कितें. उत्सव चलतलो थंय. उत्सव चलतलो आनी त्या दळात त्या हमासाचे येवन टेररिस्ट येवन तांचेर तांणी धाड घाली आनी मान उडयले वय मू. आनी ताजें कितें म्हणटात त्या वरवीं आज लाखांनी लोक नासोन गेला. उत्सवाचे दीस तुमचे रुदानाचे दीस जातले. आनी सगळीं तुमची गितां विलापाची गितां जायशी करतलो. पण आमकां तसलीं गितां गावंक देवान फाव केला गे. आमी ताका विश्वास रावल्यार आमकां विलापाचीं गितां गायचें म्हण आसा. वडोली भावान आमकां चलयल्यान कसलीं गितां आमी ताळयो पेटोवन गावुया रसनाराक ना वाडुया सगळ्या सक्तेन आमी भक्तींची ती किर्तनां हाल्लेलुया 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 सांगचें न्ही आतां. काल संजे ते न्यूज पळोवन आसलो आमच्या बैंदूर त्या सायडीन पोरे बुडलां खंय. घरा भितर उदक गेलां देवळां भितरी उदक गेलां. लोकांक इशीं तिशीं वचोंक जायना. मात्र त्या गुजरातांत 191 तालुकांनी उदक बरोवन बरोवन मंज ते वळोवन येतात. खार आंबासां वळोवन येतात. कितलीं गोरवां वळोवन गेल्यांत. कितलो नास जावन येता जाल्यार लोकांक भिरांत उपजोना. पूण कोणाक देवाची खरी वळख आसा कोण देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेता तुमी भिवची गरज ना. तुमी ताज्या हातान सुरक्षीत. ना जाल्यार म्हणचे न्ही कोरोना आयलें कितलोसो लोक नासोन गेलो वय मू. पूण खऱ्या निजा देवाक जेजू थंय वळखोन जेजू एकवटांत आसलेल्यान ताणें आमकां राखलांगी ना. खाली कोरोना जावन मात्र आतां बेंगलोरांत कितले डेंगी सुरू जाला. हांव सांगतलो आतां आमकां पावसांत जळारींची मार आसताली वय मू. पूण ह्या दिसांनी जळाऱ्यो दिसना तांकां बश्यो बेंगलोर गेल्यात गी म्हणून. तुमी आसतात वय पळोवंक मेळनात. सबारपटी आमी चिंता न्ही गी. पूण आमी येवं उडासा काडिना. तुज्या भोंवतणी ताणें कितें घालता उज्याचो पागोर घालता. मात एक वोईंग घालता. कशें जॉबाच्या भोंवतणी एक वोईंग घाल्ल्या बरी. सरस्पराचे विधेय जाल्ल्यांक ताका विश्वास रावल्ल्यांक बाबा खंडीत जावन ताजो वडोल सांगलें न्ही गी. वडोल बाबा विजयान सांगलें न्ही तुमचे दोळे दांपा तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक कितले कितें आसात सेक्युरिटी आसा पळया म्हणून. तुमी पळयले तुमी दोळे तर दांपूंक ना जाल्यार दांपल्यार न्हीद पडटा म्हणून वय मू वय की न्ही. कोणान दवरला तुका आनी म्हाका आमकां सुरक्षीत. बरें आदारतल्यांक खंडीत जावन देवाचो आदार आशिर्वाद आसा बाबा. कितें उणें करिना देखून देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाक मानूं वता तें करा. खंडीत ताजो प्रतिफळ तुमकां आसतलो. बऱ्यांतलें बरें तुमकां राखून आसतलें. हांव तुमच्या पेंगटांक गोणी बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बडक्यो करतलो. म्हळ्यार आसतली परिस्थिती म्हळ्यार कितें. केदाळ आमच्यो तकली बडक्यो जाता. मारेकार पिड्या वरवीं केदाळ आमच्या पेंगटाक गुणयो मानतात. आमची परिस्थिती तेदाळ जाल्यार सगळें आंग कुसल्या वेळार वय की न्ही. आतां पोर कोण म्हणटाले थोडे फावटी मोडी येणे तेणे पडोवन आसतात वय मू कुसुल्ली कालें करतात ती तशें दुखोवन व्हरतात गे. गोनयेंत लुकटो घाल म्हणटात गुट लावन नाजाल्यार पयलें कालें ताजें पेट्रोल बनी वतून कालें बीन कर गोनयेन प्लास्टिकान घाल कशें म्हणी न्ही गे. म्हळ्यार तसली परिस्थिती येतली म्हणटा देवाचे उतार. कोणाक कोणाक ना ना सुरू सांगलां. दुबळ्यांक पांयां तळा मस्तितेल्यांक देशाच्या गरिबांक नाश करतल्यांक अन्याय करतल्यांक लुटतेल्यांक सोरतेल्यांक देवाच्या उतरां विरोध कायद्या विरोध जियेतेल्यांक ही परिस्थिती येतली. आनी एकल्या सपुताच्या मरणा पासून रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो. पळय कसले दीस. देखून ते सोम्या समय आसतना जावं पुरो आमकां कश्ट आसतले दुस्मान आसतले वैरी आसतले. पूण सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक हें पुराय येवंक सोमी सोडचो ना.
सर्गीच्या राजा खातीर जावं पुरो असले देवातावन आयिल्ली शिक्षा न्ही म्हूण शेतान जावं पुरो जायते सोसूंक मेळना या शिसांक ताका मारतरी मॉर्न जावं पुरो सोम्याचो पाटलाव केल्ल्या पूण सर्गीच्या राज तांकां फाव जाला ना सर्गीच्या राज तांकां फाव जाला ना सोम्याक विश्वासी रावल्या पूण हांकां फाव जाला ह्या सोरांक लुटकारांक दोगां पैकी आजूच तूं म्हज्या सांगाता पूण आनी एकलो आशिल्ले जुद आसा विशयान कितें म्हणलें बरें आसलें आनी जल्मोंक नासलें जाल्यार वय मू वय की न्ही श्राप ताजेर तो नास जावन गेलो पूण पेद्रू जेजू पाटलाव केल्ल्या वरी ताका कश्ट आसले पेद्रूची जिणी तुमी जाणात ताका निमाणे ताका तकली सकलाक आनी जेजू बरी ताका कुरसायल्लो वय की न्ही ते जेजू खातीर सोडले कश्ट न्ही देवान तुजेर घाल्लो काले म्हणटात शिराप असलो विळापाचें घर जावं नजो तुजें आनी म्हजें आमचें घर सोम्याच्या सेवेंत आसल्ल्यांक केदाळे कितें किर्तनां गायनां कसलीं गायनां किर्तनांनी गायनांनी आनी मधुर भक्तीक खावानांनी स्तुती करचें भाग इतलीं वर्सां फाव जावन गे थोडे फावटी हांव चिंता 30 वर्सां जावन ह्या सेवेंत हांव आसा 30 वर्सां जावन आनी निरंतरी सेवा करूंक निरंतरी ताची स्तुती करूंक निरंतरी ताची उतार परगट करूंक हें भाग भाव भयणीन ताचे सवय ताका विश्वास रावल्ल्या वरवीं संवसाराचें जाल्लें जाल्यार खंडीत जावन हें फावो जातें ना साध्य जातें ना देखून मुखार ऐका आनी भोव कोटसाण्याचे दीस कसो तो सोमतलो पूण 11वी वळ गरजेची पूण असल्या परिस्थितींत तुजी परिस्थिती बदला जाल्यार 11वी वळ आनी 12वी वळ सारकी ऐका वय असली परिस्थिती येताना तुका संपूर्ण तरां सुटका जाय सोडवण जाय तुका ह्या परिस्थिती येताना तो परिहार जाय तर कितें करी जाय येतले असले दीस आयिल्ल्या वेळार उलयता तो सर्वेस तुजी पिडा तुका जोसताना तुजें काम वचोन तूं बेकार आसताना सर्वांनी तुजो सांगात सांडटाना एकसुरपणान तूं जियेत आसतना खंय बेजारान तूं आसताना या कितें म्हणटा तुज्या जिणेच्या सलवणेंत त्या दिसांनी हे दीस येतले त्या दळा त्या परिस्थितीन कितें करी जाय हांव देशाचेर दुखोळ धाडटलो एक दुखोळ पडटलो कसलो दुखोळ लोक भुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय लोक तान येतलो पूण उदकाक न्हय बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक ह्या खातीर ताजो फाटलाव कर असल्या परिस्थितींत असलेल्या लोकांक देवाचे उतार दिवन तांची परिस्थिती सुदरोवच्या खातीर जेजूचो फाटलाव कर मातयो उठलो आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो जाक्यो देवान आयलो आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो मरी मगदलान ती पातकी जिणी सांडली आनी जेजूचो फाटलाव केलो मात न्ही जेजू वळखले सर पातक्यांनी तांच्या पाताक सांडले आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो हें उतार हेरांक दिवन तांची परिस्थिती तांच्या जिवितांत आयिल्ली सर परिस्थिती हें कितें करच्या खातीर बदलूंच्या खातीर येतले ते दीस दुखोळ पडटलो दुखोळ काल्या खाणाक न्ही जेवणाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक देखून तूं भाव भयणीन कश्टांत आसलेल्यांक देवाचें उतारच वाट दाखयता जिविताची वाट देखून हांवें सबार पटी सांगलां कश्ट येवंक नासले जाल्यार आमी जेजू सरशी येते ना आसले हांव पिडा येवंक नासली जाल्यार आमी जेजू सरशी येते आज जर तर आमच्या कुटुंबांत तसली परिस्थिती येवंक नासली तर आज देवाचें उतार अशें आमी आयकूंक खंडीत हांगासर येते ना आल्या आतां आयिल्ल्या उपरांत आमकां बरें जालां की वायट जालां सांगा हे कश्ट आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर आमी स्विकार केल्ल्या घडयेंत आमकां बरें जालां की वायट जालां कोणाक वायट जाल्लें आसा जाल्यार सांगा मात्र न्ही ती तहान भूक वाडल्या की ना कसली तहान काली कार्य जालें वयस मेलो म्हणून आमची गरज जाली आमी गेल्या गी ना त्या उपरांत आमकां देवाच्या उतरांची ती रूस मेळ्ळ्या तान आमकां भूक आमकां लागल्या वय मू वय की न्ही त्या वरी आमकां जिवीत राखोन आसा शांती राखोन आसा समाधान राखोन आसा संतोष राखोन आसा मोग राखोन आसा मात्र जिवीत ह्या संवसारांत मात्र न्ही सर्गीच्या राजांत ससनाचें जिवीत आमकां राखोन आसा म्हणून ह्या उतरांक आमी आशेवन तान येवन हांगा पळय येवन आसा देखून आनी लोक खंय काय येतालो पळय देवाचें उतार सांगता दर्या दर्या पर्यंत ती लोकन वेतली हांव हांगा पुनरुरची कोणी नात हांगा इतलीं जाणां तुमी बसून आसा पुनरुरची कोणी नात बसिल्ली निंत आज काही काल बरो पावस आयलो म्हण काही जावं पळय घरा बंद उदक सडलां देखून जावं पळय आज इल्लो उनो पूण हांगा येतलो लोक खंय जावन येता दर्या पर्यंत उत्तर येतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली हांव सांगलें 2 म्हयन्या पयलीं ती आयल्यान अमेरिकांत 4 जाणां हांगा वस्ते रेत्रेक आदल्या वर्सा आयलीं 4 जाणां वस्ते रेत्रेक खंय जावन ती येवन आसात
सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली. कित्याक येतात? इतल्या पयसांक पुनरुरा कित्याक येतात? फादर सोदून येतात, सर्वेस्पराचे उतर ती बाबा अँड्री सोदतली. पळोवंक येतात ना गे हांगा बरें आसा खंय रावंक देखून येतात. कित्याक येतात? सरस्वतीचे उतार ती सोदतली. पूण आं. ते तांकां मेळचे ना. जाय जाल्यार वेळ मेळचे ना. पोर एकली आयल्या हांगा आयल्यांत शुक्रार शेनवार रिती जाल्यार ब्रेस्तार आयल्यांत कार अर्थ आयल्यांत 4-5 जाणां रिती रसामण आयल्या तशींच फाटीं गेली. खंय पयस जावन आयल्या सोदून ब्रेस्तार शुक्रार ब्रेस्तार रिती आसा सोदून ती आयल्यात खंयच्याय आयल्या मेळटा सोमवार संते ಎಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಸಿಗ್ತದೆ ಹೋಗಿ तशें हांगा केदाळा शुक्रार आनी सोनवार मात्र पूण यूट्यूब संतेಯಲ್ಲಿ केदाळ जाय ಹೋಗಿ न्ही तुमी हाका व्हडल्या व्हडल्या शॉपिंग मॉलाक गेल्यार यावाग ಬೇಕು पूण फ्रोझन मात्र होगी जिवें जाय जाल्यार खंय वचायचें त्या दिसाच्या मार्केटीक वचायचें होगी न्ही तशें जिवें देवाचें उतार मेळायचें जाल्यार शुक्राराचें सोनवाराचें होगी न्ही यूट्यूबान गेल्यार कितें मेळटा? फ्रोझन मेळटा आयसान दवरलें मेळटा होगी न्ही तें पयलें तयार करून दवरलां ना तें समजना तुमकां शॉपिंग मॉलांनी तुमकां पावलें फ्रेश मेळटा गे तें चिकन तें मटन तें कालें तुमचें कालें पोर्क आनी कॉर्क म्हणून फ्रेश मेळटा पूण सांगतें त्याच प्रमाणे देवाचें उतार सोदून येजें अशें पूण सोदून येतलीं तान बूक घेवन येतलीं आनी निमाणें पूण ते तांकां मेळचें ना. 12वी ओळ जाली देखून पळय आनी आमकां मेळटा कित्याक आमी जाणा हर एक शुक्रारा हर एक शेनवारा मात न्ही आनी चड जायचें जाल्यार गुंडायन जायचें जाल्यार आनी समजोन घेवचें जाल्यार वस्तेर येते न्हय देखून भाव भयणीनो आज देवाचें उतार आमकां मेळटा जाल्यार कोणें तरी ताज्या उल्याक पाळो दिल्ल्या वरी ताज्या आपोण्याक पाळो दिल्ल्या वरी मात न्ही ताजे समय रावल्ल्या वरी ताका वळखल्या वरवीं देखून आज ती वळखल्यात आमी कित्याक वळखून वचूं ते दितात आमी कित्याक देंवन वचूं देखून ही स्वार्थाचें काम थोड्यांचें मात्र न्ही जेजून तुका म्हाका आमकां आपयलां जाल्यार ताणें आमकां विंचून काडलां वय जाल्यार विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलां विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें देखून ताच्या सेवेंत आमकां ताणें विंचून काडून इतल्या जाणांक हांगासर आमी सावन ताणें वांटेली केल्ल्या खातीर ताका अर्गां दिता आसतना विस्वुर्बा आमचें तें वाडोवन दी आनी सोडून दी आमकां मेळिल्लें तें जिवीत हेरांचो हांवें वांटून घेवचें तें बरें मोनी देव आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.